आयज आमी सोगली व्हडा कुशाल कोरोनाची बागेवंत आंदोलीची दोबाची पोरो सोबरूंक एकठांय जाल्या. बागेवंत आंदोल आपल्या एका बरोवपान अशें शिकयता, जशी भाशेन आमच्या कुडीक ओतम्याची गरज, तेच भाशेन आमच्या ओतम्याक देवाची गरज. म्हणटोच जेजूंत रिगून रावंक आमकां भोव गरजेचें. आदल्या वरारान देवा बापान इस्रायल पोरचेर आपली पोरसां म्हूण विंचली आनी तांकां आपल्या कोरारा पोरमोणें बासायलोल्या देसान पाठयली. नव्या कोरारान जेजून आमकां सोगल्यांक पातकांतली सोडोवंक आपली म्हूण विंचून काडली आनी आपल्या कोश्टा मोरना उदेशी आमकां सोर्गीच्या राजाची दायजी करून ह्या संवसारांत ताचें शुभ वर्तमान परगटूंक पाठयली. ह्या वरवीं आमी जेजूंत रिगून रावून आमचें मिसांव शांती पावूंक जावंक आसा आमचो कायदो. बागेवंत आंदोल जेजून रिगून रावून आपूण विंचलोलो आनी पाठयलोलो सेवक जावंक पावलो. ताचीच देख घेवन आयच्या दोबाजीक परबेक आमी असो विशय घेतला. देवान विंचलोली आनी पाठयलोली पोरसां कशी जेजून
रिगून रावया आनी आमची क्रिस्ती जिवीत जियेताना हो विशय आमच्या काळजा मोना आनी पोरण्यांक पोळ रिगूंक दवरूंक भागिवंत आंतोनीचे विनोदेक आमकां देवाची कृपा मागुया. ओरोन्यांत पावतूस थंय तिणें फेणे केले. पर्वताक पुडो करून इस्रायेलाक फेणे केले. तेन्ना मोइशेस वयर देवाशी गेलो आनी सोर्बेस्तारान ताका दोंगरार रावन आपोवन उरले. जाकोबाच्या गोरोड्यांक अशें सांग, इस्रायेलाच्या भुरग्यांक अशें पळोवन कोर. इजिप्ताक हांवें कितें केलें, कशे भाशेन घोडीच्या पाकोट्याचेर हांवें तुमकां वेगळी आनी म्हजेशी हाडली तें तुमीच पळयलां. आतां तुमी जाणा जायात की म्हजो ताळो आयकोशात आनी म्हजो कोरार सांबाळशात जाल्यार सगळ्या पोरसां मदें तुमी म्हजी खाशा पोरसां जातोल्या, कारण सगळी प्रितून म्हजी. तुमी म्हाका याज्ञिकाचे राज आनी पवित्र राज जातोल्या. सोर्बेस्ताराचें उतर फांड्या सारको सोंपता. असले फांडे जमा करतात आनी उज्यांत उडयतात आनी ते लासतात. तुमी म्हजे सवे रिगून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सवे रावतीत जाल्यार तुमकां जाय ते मागात आनी तुमकां ते घडटले. तुमी सुबाम फळां दिवची आनी म्हजे शीस तुमी जावचे. ही म्हज्या बापाची मोहिमा. सोम्याचे शोहकारान भाग्यवंत आंतोन आमकां आवडीचो एक भाग्यवंत. तर ही आवड, हो मोग कसो आमच्या काळजांनी रिगला काय, कसो आमच्या जिवितान ताचे सवे हो मान रेस्पेद हो फावो ती भोगती कशी उपजवल्या. हांव चिंततालों 2 वर्सां फाटीं म्हाका संदी मेळ्ळी भाग्यवंत आंतोनीच्या गांव घोरा, जंय तो जल्मलो, पुर्तुगाला लिस्बना. ती फिरगोज आसा थंय भेट करून, तशेंच पादुआ हांगासरूय भेट करून म्हाका मेळ्ळे. आनी ह्या दोनूय फिरगोजेनी, ह्या दोनूय जाग्यांचेर हांवें पळयलें जायतो लोक, जायतीं भावार्थी येतात आनी आपली भोगती, आपलो मोग ह्या भाग्यवंता सवे दागोवन ह्या भाग्यवंताची देख घेवन आपले जिवीत जियेतात. खेरीत भाशेन पुर्तुगालाक लिस्बनाक पयले हांवें ह्या भाग्यवंताचे देखीन जायतो लोक आपले जिवीत ते भाशेन सारतात, बरें करून, ताची देख घेवन, ताची तत्वां मुल्यां आपणावून. आनी खात्रेन म्हज्यान म्हणूंक जाता हे असले मिस्योनार थंयसरले पुर्तुगालाक जावन जेन्ना हांगा गोंया आयले तांच्यांनी होच भावार आमचेशी वांटलो. होच मोग ह्या भाग्यवंत आंतोनीचो आमच्या काळजांनी रिगयलो. तर भाव भयणीनो, भाग्यवंत आंतोनीचो एक विशेष गुण तो म्हणल्यार प्रवचन करपाचो. ही वॉज अ गुड प्रोक्लेमर ऑफ द गुड न्यूज, बरो परगटणार. आनी अशें आसतना ताचो हो गुण सारको पयलीं तावन ओळखून घेवंक ना हेर पाद्रींनी, लोकांनी. पूण अकस्मात एक एक्सिडंट कसो आमच्यान म्हणूंक जाता. एक ऑर्डिनेशनाची सेरेमनी आसली आनी ह्या ऑर्डिनेशन सेरेमनीक जायते पाद्री एकठावले, बिस्मू साहेब आनी सगळे एकठावले. आतां एकलो प्रवचन करपाचो आसलो, नेमलोलो, तो पावूंकूच ना. आनी लास्ट मिनटाक असल्या ओकेजनाक आतां प्रवचन कोण करतलो विचारले थोड्या कडेन. सगळे ना म्हणूंक लागले, लास्ट मिनटाक जायना. आनी अशें आसतना प्रोविन्शियलान भाग्यवंत आंतोनीक सांगलें,
तूं वच, तूं कर प्रवचन. ताणें कितें तरी पळयलां आसतलें ताचे सभेन. सो ताणें प्रवचन केलें आनी त्या दिसा जें प्रवचन ताणें केलें तें इतलें प्रभावशाली आसलें, इतलो ताचो इम्पॅक्ट की सगल्या लोकांक मानवले, सगल्या पाद्रींक ते मानवले. ते चिंतूंकूच पडले. हो खूंय लिपलोलो न्हू अशें म्हणटात आमी, खूंय लिपलोलो. तर भाग्यवंत आंतोन हाची पोरगोटणी इतलो प्रभाव ताचो, इतलो इम्पॅक्ट कित्याक जेजू सभे तो रिगून आसलो. He abided in Christ. He was rooted in Christ. पवित्र पुस्तकाची खात्री ताका आसली, तातूंत तो रिगलोलो, मागण्यांत धीर आसलो तो. आनी असले ताचे हे देखीचे जिवीत, देवाच्या मोगाचे जिवीत दिसून आयले. तर भाव भयणीनो, भाग्यवंत आंतोनीची आमी देख घेवन कितें शिकूंक जाता आयज ह्या पोरबे दिसा. पयले सुवातेर भाग्यवंत आंतोन जेजूक वळखतालो. पर्सनल एनकाउंटर जेजूचो ताका आसलो. आमी जायते फावटी जेजू विशीं जाणां, वी नो अबाउट जीसस, पूण जेजूक आमी खाशेलेपणान वळखता काय? डू वी पर्सनली नो जीसस? भाग्यवंत आंतोनीन आपले जिवीत भेटोयलें देवाक आनी जेजूची खोलायेन ओळख ताणें घेतली आनी देखून ताची प्रवचनां ओदीक फळादीक जावंक पावली, ओदीक जिवितां बदलूंक लागली, ओदीक ताचो प्रभाव, कित्याक तो जेजू सभेन रिगून रावलो. आयच्या सुरवातेच्या उतरांनी व्यक्त केला जो विशय बरे भशेन मांडला आमचे मुखार. देवान विचून काडलोली आनी पाटयलोली पोरजां जावन जेजू सभेन रिगून रावुया. बरो विशय. आयच्या वाचपांनी ते दिसून येता न्हू, वाचपांनी ते दिसून येता. सो आमच्या भाग्यवंत आंतोनीन जेजूची ही वळख दिली, वांटली. ही स्प्रेड दिस गुड न्यूज. जे भाशेन इस्रायल पोरजांक विचून काडलोली, पाटयलोली आनी तांच्यांनी देवाक पोरगोटलो, ते भाशेन भाग्यवंत आंतोनीकूय विचून काडलो जेजून, ताका पाटयलो. जेजू सभे रिगून तांणी पोरगोटणी केली. दुसरे सुवातेर भाग्यवंत आंतोन धाडसायेन पोरगोटणी केली तांणी, विथ करेज. भियोंक ना तो. ताच्या काळार जेन्ना तो पोरगोटणी करतालो, जायते वांकडे शिकप, थियोलॉजी जायती चुकीची थोडे जाण पोरगोटताले. तशेंच थोडे जाण खुफूस जावन बेश्टे लोकां मदें भावार्था विशीं, भावार्थाची स्वता. तर असल्या परिस्थितींत भाग्यवंत आंतोन जेजू रिगून रावून ताणें स्वत पोरगोटले. जेजून म्हणलें जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6, आय एम द वे, द ट्रूथ एंड लायफ. आनी ह्याच स्वतान भाग्यवंत आंतोनीन पोरगोटणी केली. हेच स्वत तो जियेलो. तिसरे सुवातेर ताची पोरगोटणी म्हणल्यार जिवितांतल्यान दिसून येताली. ही वॉक्ड द टॉक. जेजूच्या इस्कॉलांतल्यान ग्रॅज्युएट जालो तो. जेजूचे इस्कॉल म्हणल्यार वॉक द टॉक. जे कितें तो उलयता, पोरगोटता, तें तो जियेता आपल्या जिवितांत. अशें जेजून केलें. भाग्यवंत आंतोनीन जेजूची देख घेतली आनी ताणें पोरगोट केलें. जेजूची हीच खबर जेजून केली ते भाशेन. उर्बेन, नेटान, भियेन आसतना ही पोरगोटणी ताणें केली ताच्या जिविताचे देखींतल्यान. थ्रू हिज लायफ.